मॅडम, आमदार मायकल लोबो हांच्यांनी एक स्टेटमेंट केलो की टाउन्सा खातीर आपूण डीजीपीच्या ऑफिसा भायर बसूंक शकता म्हणून. हाजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? म्हाका दिसता टाउन्साचो इश्यू हेचेर बसून हंगर स्ट्रायकर बसून जर सॉल्व जाता जाल्यार ती बरी गोष्ट आसा. म्हाका दिसता 2015 आमचो MLA असोच डान्स बारा खातीर हंगर स्ट्रायकाक बसलेलो, पण तो इश्यू केन्ना सॉल्व जावंक ना. म्हाका दिसता आमचे दोग जाण यूथ कुंदन केरकर आनी आमचो सुदेश मयेकर हे कोर्टाक गेले आनी आमच्या पंचायतीन तांकां सपोर्ट केलो म्हणून खंय तरी हे डान्स बार बंद जाल्ले आसा आनी टाउट्सूय थोडेशे बंद जाल्ले आसा. पण टाउट्साचो इश्यू जर हांगा आसा जाल्यार आमी फक्त पुलीस कितें करता, टाउट्सांक धरता, तांकां थोडीशी फायन घालता आनी ते सुट्टात. पण हेजेरूय विचार करपाक जाय की हे टाउट्स आसा पळय ते कोणा खातीर काम करता, खंयच्या शॉपांच्यान, खंयच्या आस्थापनांच्यान ते काम करता, कोण तांकां पयशे दिता हे टाउटिंग करपाक, हेजेरूय थोडो विचार करूंक जाय आनी त्या लोकांचेरूय कारवाई करपाची गरज आसा. नाजाल्यार टाउट्स धरले गेले वयतले, फायन पडटली, ते सुट्टले, परत तेच काम करतले. सो आमकां कितें जाय की हेजेर सामके ग्रासरूट वचून हेका खंय तरी ते काम करचे पडटले. अशें ना की हंगर स्ट्रायक बसोन किंवा आनी कितें करून. सो हांव कितें म्हणटा, जेन्ना पुलीस हांगासर धरता आनी ते मागीर सोडले गेले वयता, तशेंच SPन तेजेर कारवाई करूंक जाय, मागीर कलेक्टरानूय तेजेर ऑर्डर दिवंक जाय. कारण आमी फक्त 11 दिसांचें लायसन्स दिता एज अ पंचायत. तेज्या उपरांत जे कितें चलता, जे कितें ओपन आसा ते बंद करपाचें कोणाचें काम. पंचायत आपलें काम करताच, पण फुडें तेजेर कारवाई जायना. त्या खातीर हे टाउट्साचो इश्यू आयज थंयच आसा, कमी जाला पण थोडो आनी चडशे ह्या 15 ऑगस्ट किंवा ह्या टायमाकूच तो इश्यू फुडें वयता.